मेस्तांक एका कुड्याक जेसू क्रिस्ता बरवें दिश्ट मेळ्ळें. पूण दिश्ट मेळाचें जाल्यार ताका कळीत जालें की जेजू त्या वाटेन पाशार जातलो म्हणून आनी ताणें व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक सुरू केली. दाविदाच्या पुता नजरेच्या जेजू म्हजी पिरमूत भाव म्हणून. पूण थंयसरच्या लागशिल्ल्या लोकांनी ताका सांगलें थोंड धांप म्हणून. पूण ताणें रावोंक ना. बगर तो व्हडल्या ताळ्यान आनीकी व्हडल्या ताळ्यान जेजूक उलो मारूंक लागलो आनी तवळ थंयसर जेजू रावलो आनी ताका ताची दिश्ट फाटी मेळ्ळी. आज भावा भयणीनो आमकां दिश्टीची गरज आसा गी. खंडीत जावन आमकां आत्मीक दिश्टेची मस्त गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार सुवार्तेचो उसवाड आमी पळयनाशे ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हळ्यार सैतानान अविश्वासी मतीक थंयसर दांपान घाला आनी क्रिस्ताची महिमा आमी पळयनातल्या बरी, आमी अंधकारांत पडचे बरी, आमकां तो उसवाड देखानातल्या बरी आमच्यो मोती ताणें पिड्ड्यार केल्यात, दाड्ड्यो केल्यात. वय हें उतार आमकां सांगता आज म्हाका उसवाडाची गरज आसा. जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव जावन आसा संवसाराचो उसवाड आनी जेजू क्रिस्ता विशांत कोण आयकता म्हळ्यार तुज्या कुडीच्या गरजां विशांत बरी खबर न्ही, ह्या संवसारांत कितेंय बऱ्यो सोमत्यो मेळच्या विशान न्ही, बगर तुका जेजू क्रिस्तान जोडून दिल्लें तें सासणीक जिविता विशांत केदाळा आमी आयकतांव आनी केदाळा तें परगट जाता. त्या तवळ मात्र आमच्यो दाड्ड्यो मती आमकां थंयसर दिश्ट मेळटा, बावार्थ आमचें थंय येता आनी त्या बावार्था वरवीं ती दिश्ट उगडापी जाता. वय भाव भयणीनो आनी ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा ही सुवार्ता परगट करनातल्या बरी तोंड धांप म्हणचेले आसात. पूण आमी जागृत रावया. आज ही शुभ वार्ता जेजू क्रिस्ता विशांतली, जेजू क्रिस्ताचे जनन, यातन, मरण, पुनर्जीवनपण आनी जेजू क्रिस्ताचें परत येणें हे सगळे सस्तीक जिविता विशांत मात्र जावन आसा. ह्या संवसाराच्या गरजां विशांत न्हय, पूण आज आमकां दांपान पडलां. तुका त्या दिश्टीची गरज आसा. ती शुभ वार्ताचो उसवाड तूं पळयल्यार खंडीत जावन तूं सस्तीक जिविता पासत तूं अत्रेकताय. वय भाव भयणीनो थोंड धांप म्हळ्यार परवाना. तूं पर्वतार चड, दोंगरार तूं चड, ही बरी खबर तूं परगट कर. कित्याक ही बरी खबर परगट केल्ल्या वरवीं मात्र बावार्थ तूं देता आनी त्या बावार्था वरवीं आत्मीक दिश्ट उगडापी जाता. ती उक्ती जाताना तो दैवीक उसवाड जेजू क्रिस्ताक आमकां पळोवंक जाता आनी तो उसवाड आपोस्तलांच्या जिवितांत, सांता भक्तांच्या जिवितांत तो उसवाड सांता थंयसर सस्तीक जिविताक व्हरून गेलो आनी ह्या संवसारांत हांव ताका मेकळें केलें. तशेंच ह्या अंधकार भरलेल्या संवसारांत हांव मेकळें जायचें जाल्यार ही शुभ वार्तेची गरज आसा. वय ती शुभ वार्ता कोणी न्ही जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी तें केदळा उगडापें जाता. क्रिस्ताची महिमा ती केदळा आमचे थंय उगडापी जाता. तवळ आमी त्या क्रिस्ताक साकूंक जाता आनी तो क्रिस्त आमकां मुखारून व्हरता आनी तो व्हरून पावयता आमकां सस्तीक जिविताक आनी तेंच जोड दिवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. तो दुबळो जालो आमकां ग्रेस्त करूंक. ह्या संवसाराची ग्रेस्तकाय न्हय बगर सस्तीक जिवीत दिवंक वय ती ग्रेस्तकाय हांवें जोडूंक आसा. ती ग्रेस्तकाय ताचो पवित्रत्व जावन आसा आनी तो आमकां उसवाडा कुशीक व्हरून पावयता. आमेन.